जॉयल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर म्हणटा, उपास करून, रोधान करून, हास्कार सुस्कार सोडून, सगळ्या तुमच्या खालसान आठांतरी मुझेशे परतून येया. तुमची खालसा पिंसा नाही तुमचे वस्त्र. सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया. कित्याक तो मोवाळ आणि काकुळतदार, सोसणीक आणि दयेन भरलेलो आणि केस्त लावचे विशीं तो सुरसुरता. कोण जाणा तो आपले मन बदलेत सुरसुरात आणि आपणा फाटल्यान एक आशीर्वाद सोडून वसात. तेदना तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाक अन्न भाल्यो आणि पिवान अर्पणा भेटोवंक शकतल्यात. सियोनात एक तुतोरे वाजया, एक उपास परगट करा, एक संभ्रमिक जमत आपया. लोकाक एकठांय करा, एक पवित्र सभा जमया. मालगाड्यांक एकठांय करा, भुरग्यांक जमा करा, दुधाच्या बाळकांक पर्यंत. नवरो आपले कूड सोडूं आणि होकल आपलो पलंग. द्वार मंडप आणि वेदी मोदें याजक आणि मोन्यारी रुदान कर आणि म्हणो, सर्वेस्परा तुझे परजेची दया कर. तुझ्या दायजाक केन्यांक पात्र जावंक दिनाका. राष्ट्रा तांचो खेपडायो करेना जावं, तांचो देव खंय आसा अशें म्हणूंक राष्ट्रांक कित्याक कारण दिवचें. तेदना सर्वेस्परो आपल्या देशाच्या मोगान भरलो आणि ताणे आपले परजेची काकुळत केली. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आमी पातकी सोम्या तुझी काकुळत मागतां. मुझे गुन्यांव हांव वळखून घेतां, मुझे पाताक आसा सदांच मुझे मुखार. तुझे विरोध, तुझे एकल्याचेच विरोध हांवें पाताक केले. जे तुझे दिश्टीन वायट ते हांवें केलें. देखून तूं न्याय निर्णय करताय तेदना नितिवंत, फर्मान दिताय तेदना सुखी बीन. श्लोक. आमी पातकी सोम्या तुझी काकुळत मागतां. पळय हांव गुन्यांवांत जल्मालो, पातकांत म्हजी आवय म्हाका गर्भे संभोवली. पळय काळजाचे प्रामाणिकपण तुका मानवता. श्लोक. आमी पातकी सोम्या तुझी काकुळत मागतां. तुझे सोडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी. उदार आत्मो मुझे थंय थीर सांबाळ. खोट्या मनशांक हांव तुझी वाट शिकयतलो आणि पातकी तुजेशी परतून येतले. श्लोक. आमी पातकी सोम्या तुझी काकुळत मागतां. मरणांतलो म्हाका निवार देवा म्हज्या थारोखा, आणि म्हजी जीब तुझी नीत गाजयतली. दुखेस्त आत्मोस देवाक मानवता तें बलिदान, दुखेस्त आणि खालत्या काळजाचो देवा तूं तिरस्कार करिनाय. श्लोक. आमी पातकी सोम्या तुझी काकुळत मागतां. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. तर आमी क्रिस्ताचे दूत, आमचे मुखांत्र देव तुमकां उलो दिता. देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशे विनंती करतां, देवा लागीं राजी जाया. पातकाचे कत नातलेल्याक देवान आमचे पासत पातकांचे बलिदान केलो. अशें आमकां ताचे उदेशी देवाचे नितिवंतपण जोडलेली परजा जायशी केली. देवाच्या कामांत ताचे सहवावराडी जाल्ले आमी हे परी तुमकां उलो दितां.
देवातावन तुम्ही घेतल्या ती कुरपा व्यर्थ कर्ण घेनाकात, कित्याक ताणेंच अशें म्हळां, आईन काळार हांवें तुजें मागणें आयकलें, चडवणेच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. होस्स तो आईन काळ, होस्स तो चडवणेचो दीस. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. सामाथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारी नाशे सत्राय घेया, नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागचो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाबाचो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजयनाका, कपटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांतावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळूच मेळोन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुठान जावं आनी गुठान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कपट ह्या सारकी जायनाकात, आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्यांच्या कोनशांनी उबे रावन मागूंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, धार धांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग, आनी तुवें गुठान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतनाय कपट ह्या बरी तुमची मुखां भावय नाकात. ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक आपले सारकेंच भंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माख आनी तुजें मुखामळ धू. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुठान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचें उतर हें, वाखाणें तुका क्रिस्त.